संकष्टांनी सोता तुका उस्क्यामध्ये सोता तुका निशाणा सोता तुका सगळीकडे सोता तुका निसामातोडू देताना असांतले येऊता सोता आयच्या दिसाचे सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो. तुकाय देव बरो दिसत्यो. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. प्रितीच्या भावां भयणांनो, आमच्या जिवितान जायते पावटी आमी भियेता आनी भियेल्या उपरांत आमचो भावार्थ धणवळटा. आज जेजू म्हाका आनी तुका विचार कोत्ता, भियेलाय तूं आनी भियोन म्हजेर तुजो भावार्थ उणो जाला? ह्या प्रश्नाक ह्या मिसाच्या बलिदानान जाप दिवंक दर एकल्याक आमकां कृपा आनी बळ मागुया. आनी हे पवित्र मिसाचे भेटेंत फावो ती पुरी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांचो आमी उगडास करुया. आनी खंयची बरीत खाडसाण म्हणुया. हांव पातकी सत पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणांनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे वसत बेगीन सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणांनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सद पदवेदार देव आमची काकलूत करो आनी आमची पातकां मोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. साद्या काळाचो 12वो आयतार देवाक दिनवासुया, देवाची तुस्त गावया आनी सगळीं बरोबर म्हणुया. महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टाक संवसारी. सर्वेस्परा देवाक सर्गीच्या रया सद पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिनवासता. तुज्या तर वैभवा पसत आमी तुका वाकणटा. सुमया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सुमया देवा देवाची शेलये, तू संवसाराचे पाप काडटाय. आमची काकलूत कर. तू बापाच्या उसव्याक बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे, कित्याक पवित्र आत्म्या संगती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. फेर्नांडीस कुटुंबांतली जी कोण मरून गेल्यात तांकां देवान सर्गीचे सूख फावो केल्या प्रमाण ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी मागुया.
आज जी कोण आपलो वाडदीस मनयतात, लग्नाचो दीस मनयतात, दुयेंत आसात, तांचे बसत आमी किरीत भशेन मागता. मॅक्सी आनी युजिनिया फेर्नांडीस देवान आपल्या सोवे केल्ल्या बरेपणा खातीर देवाक दिनवासतात. ह्या आमच्या नागवाच्या गांवां खातीर मागुया, आमच्या गोंया पासत मागुया. देवा आमच्या बापा, जांकां तुज्या मोगान तूं थीर करताय, तांच्या जिविताच्या सर्व गोडितांनी तूंच तांच्या बऱ्याक वावुरताय. तर सदांच चड आनी चड मानान आनी मोगान तुजी भक्ती करूंक आमकां शिकय. हें आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. जोबाच्या पुस्तका वेलें वाचप. वादळ मोडानसून सर्वेस्परान जोबाक जाबाब दिलो. कुसव्यांतलो सोमदीर जोड जोड भायर सरलो तेन्ना ताका हांवें कुपांनी गुटलायलो आनी कालोकाच्या फाल्यांनी रेबडायलो तेन्ना हांवें ताका शिमो घाल्यो आनी दारवंटे आनी आडांबे घाले तेन्ना दारा भितर ताका कोणें आटापून दवरलो. हांवें म्हणलें, हांगा पुर्यान ये, ह्या फुडेंशी उतरूं नाका, हांगासर तुजी गोरविश्ट लारां फुट्टोलीं. देवाचें उतर हे, देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब, सर्वेस्पराक दिनवासात ताचो माये मोग मीत मेर नासतलो. आनीकदां म्हणुया, सर्वेस्पराक दिनवासात ताचो माये मोग मीत मेर नासतलो. तारवार बसून कांय जाण दोर्यांत भोंवताले, भायल्या व्हडल्या दोर्याचेर आपलो वेपार चलयताले. तांणी पळयलीं सर्वेस्पराचीं कर्तुबां आनी सागरार ताणें केल्लीं विस्मितां. जबाब, सर्वेस्पराक दिनवासात ताचो माये मोग मीत मेर नासतलो. एका उतरान वादळाचो वारो ताणें उटयलो आनी दोर्याची लारां उपरासोशीं केलीं. मोळबापुर्यान ते पावले, मागीर कोल सोकला पडले. असल्या आकांतांत तांचेर आयलो खांपेरो. जबाब, सर्वेस्पराक दिनवासात ताचो माये मोग मीत मेर नासतलो. तेन्ना आपल्या दोलडीरपणान सर्वेस्पराक तांणी उलो मारलो आनी ताच्या आटाबिटांतले ताणें तांकां निवारले. ताणें वादळ सुरसुरीत वाऱ्या इतलें तोंड केलें आनी दोर्याची लारां शांत पडलीं. जबाब, सर्वेस्पराक दिनवासात ताचो माये मोग मीत मेर नासतलो. तीं तोंड जालीं म्हूण पळोवन ते कुशाल जाले. वचूंक सोदताले त्या बंदरार तांणी ताका पावयले. ताच्या मोगा पासत मनशां खातीर केल्ल्या विस्मितां पासत तांणी सर्वेस्पराक आर्गां दिवंक फावो. जबाब, सर्वेस्पराक दिनवासात ताचो माये मोग मीत मेर नासतलो. भाग्योन पावलून कोरीतकारांक बरयलेले दुसरे चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, क्रिस्ताचो मोग आमकां तार दिना, कित्याक एकलो सगल्यां खातीर मेला जाल्यार सगलीं मेलीं म्हूण आमकां खात्री आसा. जियेतात ती आपणा खातीर न्हय, पूण आपणा खातीर मरून जिवंत जालो ताचेच खातीर जिवच्याक तो सगल्यां खातीर मेलो. देखून ह्या फुडें मासा रोगताचे गोटी प्रमाणे कोणाकूच आमी ओळखो नाव आनी जोरूय एकदां आमी क्रिस्ताक मासा रोगताची गोटी प्रमाणे जियेतना ओळखलो, तरी आतां आनीक आमी ताका तसो ओळखो नाव. म्हणटूच कोणूय क्रिस्ताच्या एकवटांत आसा तर तो एक नवी रचना. पोरणें गेलें आनी आतां सगलें नवें जालें. देवाचें उतर हें, देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. Sporach, stój, stój, sorbe sporach. Sorbe sporach, stój, stój, sorbe sporach.
रावादी आमचे मदें उपसरलो आनी देव आपले पोरजेक मेलूंक आयलो. Swarnak, soy, Swarnak. Swarnak, soy, Swarnak. Swarnak, soy, Swarnak. Swarnak, soy. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मार्कू पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका म्हणचो. त्याच दिसा सांज जातोच जेजून शिसांक सांगलें, पळतोडी या, आनी लोकांक थंय सोडून ताका आसुल्लो तसो ओड्यांत व्हेलो. ताचे बरोबर आनिकूय ओडी आसली. तेन्ना एक व्हड वादळ मोड जालें आनी व्हडें उदकान बरोसर लारां ओड्याचेर फुट्टालीं आनी तो वेऱ्याशी उशाचेर न्हिदलोलो. तांणी ताका उठोवन म्हणें, गुरुजी, आमी बुडटाव, तें तुका कांयच पडूंक ना. उठून ताणें वाऱ्याक बोबाट केली आनी दर्याक म्हणें, थंड जा, शांत राव, आनी वारें थांबलें आनी व्हड थंडाय जाली. मागीर ताणें तांकां म्हणें, तुमी इतले बेसूड कित्याक? आजुनूय तुमकां भावार्थना? तेन्ना ते सबोर भियेले आनी एकामेकाक म्हणूंक लागले, ओ कोण जायत? तर वारो आनी दर्या पर्यान ताचें आयकता. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या इश्टानो, जायते पावटी म्हाका आनी तुका कोणे कोणे म्हणलां, भियेल्लो कसो दिसताय, कितें जालां? केन्ना केन्नाय हांवें आनी तुवें दुसऱ्यांचें रूप पळयलां आनी म्हटलां, हो तो मनीस बरोच भियेल्लो आसा. मनशां आमी आनी जायत्या भासांची भिरांत आमकां आसा. कोण दुयेंसाक लागून भिता, कोण फाल्यां आपूण मरोत म्हूण भिता, कोण एग्जामीक लागून भिता, कोणाचो फाल्यां इंटरव्यू हा पास जातलो ना पास जातलो ताका लागून ताचेर भिरांत आयल्या. थोडीं जाणां भाग्यवंत मनशां आपूण पातकान पडत म्हूण भितात. इश्टानो, वेगवेगळे तरेची भिरांत आसा. थोडी भिरांत आमकां देवा सरशी पावयता जाल्यार केन्ना केन्नाय थोडे भाशेच्यो भिरांती आमचो भावार्थ आलोयता, दलयता. युरोस चलता ह्या दिसांनी आनी जायते जाणां आमी ह्यो फुटबॉल गेमी पळयतात. फाटल्या दिसांनी डेन्मार्क आनी फिनलंडा मदें एक गेम जाली आनी गेम चलता चलता 29 वर्सांचो थोरनो दांडगो खेळगडी क्रिस्टियन एरिक्सन म्हूण अवचितूच पडलो ग्रावंडाचेर. कोणाक खबर ना. हांव एकलो गेम पळयतालो, भिरांत कशी आयली. हातीचे केस उबे कशे जाले. इतल्यान कितें जालां ताका, कितें घडटलें ताचे हाचे बद्दल चिंता आसतना भिवन आनी एका म्हज्या इश्टाचो म्हाका फोन आयलो आनी म्हाका म्हणूंक लागलो, आरे कितें जालें ताका? भिरांत मरे बिश्टी, आमी एकले जियेता आनी ohलें कितें आमचें सवें जालें जाल्यार. इश्टानो, थोड्या वखदान आमकां सगल्यांक बरी खबर मेळ्ळी की दोतोरांनी आनी घोडे जायत्या जाणांनी केलेल्या मागण्यांनी ताका बरेंपण जालें. दुसऱ्या दिसा परतून आमी गेम पळयतालीं. थोडो उगडास आयलो आसतलो क्रिस्टियन एरिक्सनाचो, पूण आज जेन्ना आमी गेम पळयता ती भिरांत. क्रिस्टियन एरिक्सन पडलो, तो हे म्हजेय सवें घडटलें तें गेलें. जेन्ना आमच्या जिवितान भिरांत येता, वेगवेगळ्या भासांक लागून भिरांत येता, दोन वस्तू घडूंक शकता. एक म्हणटा पळय ती भावार्थी मनीस जेन्ना भिरांत येता, देव म्हज्या सांगात आसा हें ताचें धोरण आनी ताचो भावार्थ अदीक खोल जाता. पूण ज्या मनशाचो भावार्थ आलतो डोलतो
ताच्या जिवितांत जेन्ना भिरांत येता तेन्ना ताका असलो विचार, देवान म्हाका सांडला काय, कित्याक हे म्हजें सगळें घडलें काय. आनी हांव सांगतालो तुमकां कितल्या भाशेच्यो भिरांती आसात. कुडी वाटेन ज्यो आमकां वायट करूंक शकतात, मनशां जी आमकां भिरांकूळ कशी दिसता, वस्तू ज्यो आमकां आताक करूंक आमकां येता कश्यो दिसता. हाका लागून आयची वाचपां म्हत्वाची जाता इश्टानू. आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलां जोबाची खबर. एका शितोळ वाऱ्यांतल्यान देव जोबा लागीं उलयता आनी जोबाक सू जाता. कितें घडलें काय, आतां हो जोब एक बरो मनीस आसलो, पूण ह्या मनशाच्या बऱ्या मनशाच्या जिवितान, जोबाच्या जिवितान एका फाटल्यान एक वायट येता. ताचे तेग जाण सो कॉल्ड इश्ट येतात आनी ते ताका म्हणटा, जोब तुवें पातक केला आसतलें, हाका लागून ही ख्यास तुका. पूण जोब जाणा आपूण एक बरो मनीस, हांवें पातक करूंक ना. आनी तो एके भाशेन देवाक उलो मागता, सायबा हें कितें तुवें सांडलोय म्हाका, सोकला येवन जबाब दी, हांव एक बरो मनीस कित्याक सोंसता पळय तो. आनी शिकी ह्या 38व्या वेसवरान 38 चॅप्टर देवा लागीं जोबा लागीं देव उलयता. सांगता काय ताका, कित्याक तूं सोंसताय पळय तो, कित्याक तुज्या जिवितान हे कोश्ट आयल्या पळय ते, ना इश्टानो. पूण जोबाक ताची पर्वा ना. देव सोद पदवेदार देव, ताणें टायम घेतलो म्हाका जाप दिवपाक. तो म्हजे बरोबर आहा, तो म्हजे लागीं उलयला. आतां आनी कसली भिरांत, आतां आनी कसले विचार. आयचे दुसरे वाचप, भाग्यवन पावलून कोरिंथकाराक बरयल्ले दुसरे चिटींतले वाचप. आनी हे वाचप भाग्यवन पावलो आमकां सांगूंक सोदता, उगडास करूंक सोदता, पळयात तुमी नवी रचना. आनी नवी रचना म्हणटा तेन्ना आदले गेल्या, पातकी सोयम गेल्या, हे मनान धर म्हणटा. आनी एक पावटी उगडास कोत्ता म्हाका आनी तुका, कोहे भाशेन आमच्या पातका खातीर जेजून खुर्साचें बलिदान भेटयलें पळय तें. इश्टानो, भिरांत दिसूंक जाय म्हाका आनी तुका, पूण कसली, पातकान पडोवन जें बलिदान, जो साक्रिफीस जेजून म्हजे पासत खुर्सार केला, ताचो वालोर ना करपाची. ही भिरांत आसूंक जाय म्हाका आनी तुका. देवाचेर आमचो भावार्थ उणो जावपाची भिरांत न्हू. आनी आयचे शुभ वर्तमानांत जेजूच्या जिवितांतली एक घडणी. जेजू वावर करतालो, शिकोवण दितालो, मिलाग्री कोत्तालो आनी एके सुवातेर सावन दुसरे सुवातेर वेतालो. लेक ऑफ जेनेसरेथ हे सुवाते वेल्यान ओड्यार बसून आलतोडी साण पलतोडी वेता आसतना तोखलोलो जेजू थोडो विसव घेता. आनी हे ताचे शीस जे आसले थंय भियेतात. जेन्ना वादोड दर्यांत उपरासता पळय तेन्ना मनान धरुया, ह्या ताच्या शिसांतले थोडे खारवी आसले आनी खारवी अशे बेश्टेच उदकाक भियनात. मनान धरुया की जेजून जायती विजमितां तांच्या दोळ्या फुड्यान केल्ली आनी तांणी जेजूचो पावर पळयलोलो. जेजू आमचे बरोबर आसा, आमकां कांय वायट जावचें ना. हे त्या आकांताच्या वेळार, भिरांतीच्या वेळार तांच्या मनांतलें गेलें. आनी जेजूक ते एके भाशेन उठयतात आनी म्हणटात, आमी बुडटाव. आनी जेजू तांकां विचार कोत्ता, कित्याक भियेल्ले तुमी? आपूण तुमचे बरोबर आहा, हांवें कितें केलां तें तुमी पळयलां, हाचेर तुमकां भावार्थ नासलो. आनी इश्टानो, जेजू मोड थोडायता, दर्याक शांत कोत्ता. पवित्र पुस्तकान दर्याक शांत करप फकत देवाच्यान जाता आनी कोणाच्यान जायना. आनी जेजू ह्या व्हड मिलाग्रींतल्यान दाखोवण करता, आपूण देव आनी हांव जरी तर तुमच्या सांगाता आसा, कांय वायट तुमचे सवें घडचें ना. ताका लागून इश्टानो, ह्या आयच्या दिसा ह्या विशयाचेर नियाळ कोत्ता आसतना, ह्या प्रश्नांक भियेल्ला हेतूं जाप दिवंक प्रयत्न कोत्ता आसतना थोड्यो वस्तू आमच्या जिविताक घेवन या. ओय, 2 वर्सां जालीं ह्या कोवीड महामारेक लागून आमचे सरभोंवतणी भिरांत आहा.
थोड्यांक ह्या दुयेंसाक लागून भिरांत, थोड्यांक तांच्यो नोकऱ्यो गेल्या, तांचो फुडार कितें जातलो ताका लागून भिरांत, थोड्यांक आनी कांय कारणांक लागून भिरांत. आनी ह्या वेळार म्हजो आनी तुजो भावार्थ आलूंक येता इश्टानो. ह्या वेळार मनान हाडुया, कितले पावटी हांवें आनी तुवें आदी देवाक उलो मारलोलो आमच्या आकांताच्या वेळार, आमच्या भिरांतीच्या वेळार, आनी देवान आमकां सांगात दिला, देवान आपले आसणे आमचे सवें दाखयलां. जेन्ना तुज्या जिवितान, म्हज्या जिवितान कसली भिरांत येता तेन्ना देव आमच्या सांगात आसा म्हूण मानून घेवया. आदले जे आमचे बरेपण आमच्या जिवितान देवान केलेले आहा ताचो उगडास करुया. जायतीं जाणटी आमचे मदें आहा, केन्ना केन्नाय ते आपली अनुभव आमकां सांगता, कोहे भाशेन देवान म्हाका ह्या आकांताच्या वेळार सांगात दिलो, कोहे भाशेन हांव भियेल्लो त्या वेळार, पूण कोणे तरी येवन म्हाका घट धरलो, देवानूच आसतलो तो. इश्टानो, हे अनुभव न्हू घांटीक बांदून दवरुया. हे अनुभव ह्या भिरांतीच्या वेळार जेन्ना कांय कांय कारणांक लागून आमकां भिरांत येता, आमचो भावार्थ आलतो दळटा, तेन्ना आमकां फायद्याचें जातलें. हांव तुमकां क्रिस्टियन एरिक्सनाची खबर सांगतालो आनी कोहे भाशेन म्हजेर, म्हज्या इश्टाचेर आनी ती गेम पळयत जाल्यार जायत्या जाणांचेर भिरांत येयली ताचो अनुभव सांगतालो. घडये हांवें आनी तुवेंय म्हटलेलें आसतलें, सायबा ताका बरो कर. बरो केलो ताका देवान आनी दोतोराच्या वरवीं तो बरो जालो. पूण इश्टारो, देवाक दिनवासता मो आमी. जेन्ना आमच्या जिवितान भिरांत आयिल्ली, पूण ह्या आकांताच्या वेळार देवान आमकां सांगात दिलो, दुसऱ्यांनी आमकां आदार दिलो, आनी हे भिरांतीक पयस ती जावंक ना जाल्यार तिका फुडें करूंक हांव पावलो जाल्यार देवाक उपरांत हांव आनी तूं दिनवासता मो. इश्टानो, हो विचार हांवें आनी तुवें हाका जबाब दिवंक जाय. आनी एक सांगूंक दिसता, जायते पावटी न्हू दुसरे आपली बोळाय दाखयता आनी दुसऱ्यांक धमकायता, दुसऱ्यांक भियेयता, आनी आमी तांकां धमकायता म्हूण, आमी तांकां भियेयता म्हूण जायते पावटी त्या मनशाची खरी वाड जायना. हांव आनी तूं जरी तर क्रिस्तांव मनीस, जो कोण आकांताक सांपडला, भियेल्ला, ताका आमी सांगात दिवंक जावं, ताका आमी धमकावंक फावना, ताका आमी एके भाशेन आमच्या धमक्या वरवीं भियोवन ताका ताची वाड जावपाची आड हांवन धरूंक फावना. आनी शेवटाक पळयात, म्हणटलो आसलो हांव, भियेयात, पूण कित्याक? पातो कादारून, पातका ताळणी आड ना झुजून सासणांच्या एमकोणान पावपाक हांवें आनी तुवें भियोंक जाय. जायते पावटी कितले सोंपेपणी हांव आनी तूं पातकान पडटा. जायते पावटी हांव आनी तूं विसरता की आमच्या सुमिया जेजून म्हजे आनी तुजे पासत खर्सार आपले बलिदान भेटयल्लें आसा. म्हाका आनी तुका पातकांतलो सोडोवंक नवी रचना करूं. अहें तर सोंपेपणी पातकान पडप सोंपता काय म्हाका आनी तुका? भिवूंक जाय जाल्यार वस्तूंक, मनशांक, सर्कमस्टन्सीस तांकां भिवचें न्हू आमी. कित्याक देव आमच्या सांगात आसा, भिरांत आमी धरूंक सोदता, पातकान पडपाची भिरांत धरुया. आनी देवाचें बोगसणें मागपाक सोयेक ना मेळून एमकोणाची ख्यास म्हाका आनी तुका फावो जावत म्हूण हाचे पासत आमी भियोया. इश्टानो, आमचो सोमी जेजू क्रिस्त जाणें मोड थोडायले आनी शिसांक विचार केलो, कित्याक भियेल्यात तुमी? तो थोड्याच वेळार उंड्या सोऱ्या रुपान ह्या आल्तारार येतलो. तशें लागीं आमी मागुया, सैबा, म्हज्या जिवितान वेगवेगळे तरेच्यो भिरांती आसात. ह्यो भिरांती पयसावंक, ह्या भिरांतींक फुडो करूंक तूं म्हजे सांगाता सदांकाल आसाय म्हूण म्हाका आस्वासन, गॅरंटी दी. उबी रावया. सत मानता देवाक, सत पदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोशनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवीं सांबावलो. अंकवार मरे थंय जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें खोस सोंसले, ताका खुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें
तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गाक सोडलो सोडलो सोर पदवीदार देवा बाबाच्या उसव्याक बसला थंय थळान जिव्या आनी मेलेल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सतमंता पवित्र आत्म्याक कथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातक्यांचे भोगसणे कुडीचें जेवणपण सासतांचें जिवीत आमेन. ह्या वेळार आमच्यो गरजो आमच्या बापाक आमी उबारुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी विस्वासाचे मनीस जावंक आनी आपल्या जिवितांत आडकोडी येतात तेन्ना आपूण भावार्थाचे नमुने जाल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाल बापा दयाल बापा आमची मागणी आयकून आमच्या देश कारभाऱ्यांनी आपल्या हातान घातलेलो वावर देवा कडसून येता म्हूण उगडास दवरून हे कोविड-19 पिडेच्या वेळार पोरचे खातीर बरे उपाय काडूंक देवा लागीं मागुया. दयाल बापा दयाल बापा आमची मागणी आयकून आमच्या दोतोरांक आनी नर्सीक हे महामारींत इतली मरणां पळोवन निराशीपण आयलां तर तांणी जिविताच्या घडणाराचेर विस्वास दवरून आपले कार्य करीत रावंक देवा लागीं मागुया. दयाल बापा दयाल बापा आमच्या जिवितांत वायट आयलां तेन्ना देवाक आमचें पडूंक ना हें चिंतप पयस करूंक पूण देव आमकां सदांच राखता आनी सांबाळटा आनी आमच्या जिविताक ताचो एक प्लॅन आसा म्हूण उगडास करूंक आमचो भावार्थ वाडोय म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाल बापा दयाल बापा आमची मागणी आयकून सोद पदवेदार देवा बापा ल्हानवीक मोगान आनी खालत्या काळसान कांय आमच्यो गरजो आमी तुजे मुखार दवरल्यात. तुजे येवजणी त्यो आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी. आमेन. म्हज्या भवा भयणानो हे मोशें आनी तुमचें बलिदान सद पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनात आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाबाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा प्रसून जावन आमचो वाखाणणीचो योजना मानून घे. ह्या योजना वरवीं आमची अंतस्करां शुद्ध कर आनी अशी तुका मानता तसली जावं आमच्या काळजांची भोक्ती. हे आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां
उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सदपदवेदारा आनी सासणांच्या देवा सर्वकाली आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जोल्मान दिलो आमकां ताणें जोल्म नवो जिवीत नवें. आपल्या कोश्टा मोरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जीवनपणान जिखल्या आमा सोमेस्तांक जिवीत सासणांचे. आपल्या मोहिमेवून सर्व प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गीची. देखून आतां सगल्या देवदूतां आनी भक्तां संगती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका जोय जोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जोय. उंच सर्गी तुका जोय जोय. बापा खरोच सुपवित तूं सगल्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रोगत. आपलीच कुशेन कोश्ट मरण ससूक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणे ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पोंची. तेच पुरी जेवण जातूच ताणें खास घेतली. तुका नव्यान थीन वाचलो. ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणे तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची खास नव्या आनी सासनीक कोराराचें रोगत. पातकांचें बोगसोनी मेलच्याक तुमचे बसत आनी सोमेस मनशां बसत तें भारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावरताचो गुट पोरगोटुया. सुमिया जेजू तुझे मरण आमी समरमताव. तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटाव. तुझ्या मेळ्याक आमी ओतरेकताव. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची खास तुमकां समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा फिलिप नेरी आमच्या गोंवली बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडूय. पुनर्जीवनपणाचो भरवंसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भवा भयणाची आनी किरीत भशेन फेर्नांडीस कुटुंबांतली जी मरून गेल्यात तांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पुरसुरीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची आज आपलो वाडदीस समरमतल्यांची लग्नाचो दीस मनयतल्यांची दुयेंत आसात तांची आमच्या नागवाच्या गांवची आमची गोंयची दया आनी राखण कर म्हूण आमी मागता. आंखवार मरे देवाची माई संगती तिचो पोती बागिवून सुसे बागिवून धर्मदुता आनी सर्वकाली तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणात सदपदवेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक आमच्या सडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणी शिकयल्लें प्रार्थोन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राय समकायो. तुजी खोशी सरकार जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास समकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां टल्लेन पडून दिवं नाका
पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भवळताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजपूत चलयताय सासनांच्या सासनांक. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटिले आमची काकूट कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटिले आमची काकूट कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ही देवाची शिली संसाराचे पाप काडटात. शिलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगली सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. जायती आमची भावना युट्यूबाचेर आमी सांत वांटो घेतात. तांचे पासत ओत्मीक कमिन्याचे मागणी करुया. म्हज्या जेजू म्हज्या जेजू भोव पवित्र भोव पवित्र संस्कारान तूं सोद्दां हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. हांव सोत मानता. सगल्या वस्तू परस सगल्या वस्तू परस तुजो तुजो हांव मोग करता जेजू मोग करता जेजू. आनी तुका म्हज्या आत्म्यान म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. हांव आशेतां. ह्या वेळार ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक तुजे भोव अमोलीक मास रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटां. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक म्हाका कधीच निर्मी नाका. आमेन. आमेन. प्रार्थुया. दयाल बापा, तुज्या पुताच्या अमोलीक कुडी रोगताच्या जेवणान तूं आमकां तुज्या जिवान नवी करताय. परतून ह्या जेवणात भोगतीन वांटो घेवन सासणांचें सूख आमकां खात्रीन मेळोशें कर. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आजचे बोसात पंचायत कुडीत करूंक लायता की जुनाचे 25, 26 आनी 27 तारखेर 25, 26 and 27 जून सकाळी 9 ती सांजे 4 पर्यान वॅक्सिनेशन प्रोग्राम आसतलो म्हूण. 18 ते 44 वर्सां जाल्यान तांकां फ्रॉम 18 to 44 years.
ह्या सुमानान तुमची मोगाची भेट इगोजे खातीर सायला भटांतले एके फामिलीन दिल्यात 10,000, सांत बोड्यांतले एके भयणीन दिल्यात 5,000, माजिल वाड्यांतले एके भयणीन दिल्यात 10,000, कास्तेल वाड्यांतले एके भावान दिल्यात 5,000 आनी कास्तेल वाड्यांतले एके फामिलीन दिल्यात 5,000. तुमच्या नांवान तांकां दिन वाचता. सुकूर सायबिणीचे विनवणेन देवान तांचेर भरपूर आशिर्वाद घातल्या पुरो म्हूण आमी मागता. तुम्ही जाणात ते भाशेन ह्या दिसांनी इगोजेचें ऑफिस पोत्तून उक्तें केलां आनी ह्या जुनाच्या म्हयन्यान सकाळीं 10 ते 12 मेरेन तें उक्तें आसतलें. आमच्या बाबा मारियो वालादारिसान पिरणींतलो ताणें आमकां एक ऑक्सिजन कॉन्सन्ट्रेटर दिला आमच्या गांवांत. जरी तर कोणाकूय गरज हा तांणी आपल्या बरेपणा खातीर भलायके खातीर ऑक्सिजन कॉन्सन्ट्रेटर व्हरचो, सांबाळ करचो आनी पोत्तून हाडून दिवचो. परतून आमी ऑनलायन युट्यूबाचेर मिसां थोडो तेंप बंद केल्या उपरांत सुरू केल्या. तुमी सगळीं जाणात बंद करपाचें कारण कितें पळय तें. आमच्या गांवांत एक वादळ कशें ह्या कोवीड दुयेंसाचें आयलें आनी जायत्या जाणांक आमकां एक कोवीड दुयेंस जालें आनी जायती आमची मोगाची हो संवसार सोडून गेली. जायत्यो फामिली फाफसल्ल्यो आसात, आकांत तांचेर आयिल्लो आसा. जी मरून गेल्यान तांकां किरीत भशेन मायाच्या म्हयन्यान हे कोवीड पिडेक लागून तांकां सर्गीचें सुख हांव दिवया. तांच्या फामिली देवाची बुजवण देव तांच्या सांगाता आसा म्हूण दाखोवंक हांव आनी तूं वावरुया. उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सद पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार